Like, subscribe, and get notified. 133rd बर्थडे एनिवर्सरी आसा B.R. आंबेडकराचो. B.R. आंबेडकर हो एक गॉडफादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन म्हणून ताका मानता. B.R. आंबेडकरान आयज आमकां हें संविधान दिलेलें आसा. B.R. आंबेडकर एक पयलो रिफॉर्मिस्ट आशिल्लो इंडियेचो, जेणेन अनटचेबिलिटी जी आशिल्ली ती काडली. आणि B.R. आंबेडकर आमकां स्वता सांगतालो, एड्युकेट, एज्युकेट आनी ऑर्गनायज. सो आमी आयचे सिच्युएशनान पळय आसा, जे सरकार पळय आयज प्रोजेक्ट हाडटा तितून आमकां आयज एड्युकेट जावपा जाय. हे कोल एक्सपान्शन प्लॅन, रेल्वे एक्सपान्शन प्लॅन, आयज रिवर आमचे विकलेले आसा, आयज दर्यो आयज विकलेले आसा, आयज अदानीक हे आख्खे गोंय विकलेलें आसा, आख्खी देश विकलेली आसा. सो हेज्या खातीर आमकां ही एड्युकेशन जाय. आनी ह्या एड्युकेशनाचेर जे आमकां वायट येता ते आमकां लडोवपाक जाय. ही B.R. आंबेडकर आमकां सांगता. B.R. आंबेडकरान सांगलेलें आसा की पॉलिटिकल डेमोक्रेसी जी आसा ती सारकी चलपा जाय जाल्यार सोशल डेमोक्रेसी सारकी चलपा जाय म्हणून. पूण आमी पळयलेलें आसा की सोशल डेमोक्रेसी जी आसा, बारीक लोकांक आयज काबार करपाचें काम सरकार करता. जे धर्माच्या नांवार फूट घालपाचें सोदता, जे मायनॉरिटीजांक डिवायड करपाक सोदता. सो हे जे B.R. आंबेडकर तो बुन्याद लायली, ती बुन्याद आयज हे गोंयचें सरकार काबार करपाक सोदता. सो हांव मागता गोंयच्या लोकांक जे पळय संविधान पळय दिल्लें आमचे B.R. आंबेडकराचे प्रिंसिपल्स पावल आमी मुखार व्हरया. येता ज्या लोकसभा इलेक्शनाचेर बरो कॅन्डिडेट, बरो उमेदवार जो देशाक लागून झुजला, जे नेमीन तो झुजला, हे कॅप्टन विराटाक निवडून हाडचें म्हणून हांव गोंयच्या लोकांक विनंती करतां. Watch on Herald TV.